प्रितीच्या भयणी भावांनो, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सासवत आदाराचे मायेची नोवेना आज तावन आमी सुरू करता. सासवत आदाराची माय, तिचें नांवूच घेतल्यार आमचीं काळजां विस्वासान भरतात. तर तिचे मजतीन आमी आमच्यो मागण्यो गरजो बापा फुडें दवरुया. पवित्र खुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सासवत आदाराचे माये, तुज्या आसऱ्या खाल आमी रिगतांव ए भाग्यवंती माये देवाचे. बेपर्वा तूं करिनाकाय आमच्या मागण्यांची, आमच्या गरजांची, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली ए अनंदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. सासवत आदाराचे मायेक मागणें. नोवेनाचे मागणें. ए माये पेरपेत सुकोरीचे, पळय म्हाका एका निर्भागी पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरतां तुजेर सगळो म्हजो विस्वास. ए माये काकलुतीचे, चुरचुरे कोर म्हजे. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आसरो आनी भरवासो पातक्यांचो. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो भरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक, जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका. तुजी सासनाची चाकून कशी. हांव दिनवास आनी आर्गां देवाक दिता. दिलो देखून म्हाका ताचे काकलुतीन हो विस्वास तुजे थांय खात्री, जशें हांव सोत मानता म्हज्या सासनाच्या साल्वोसवाची. कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडली, कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतली म्हूण. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन, पूण भियेता पातकांच्या ताळणेंत तुजो आदार मागना जायत म्हूण, आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. हो पळय अर्तवता उपकार जो मागता तुजे थांय. तुज्यो गरजो उक्त्यो कर. आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं, तुका दिसता त्या प्रमाणें कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदीक करून यमकोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका, ए मारये आधार म्हाका दी. माये पेरपेत सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक, अशें जावं. सासवत आदाराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासत विनोती कर. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा. ओस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन. सासवत आदाराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासत विनोती कर. नोमान मरये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. ओस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मोरणाच्या वेळार. आमेन. सासवत आदाराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासत विनोती कोर. नोमान मरये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा. ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मारये, आदार दी अदृश्टाक सांपडलोल्यांक, मोजोत कोर असोक्त काळजाच्यांक, खुशाल कोर दुखां गळयतल्यांक, माग पोरचे पासून जा शारातीन देवाच्या मुणयाऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलोल्या ओस्तोर्यां पासत. फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो ए सायबिणी, आदार दिनार गरजांत आनी दुखी खोंतिनी. प्रार्थुया. धोनिया जेजू क्रिस्ता, तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक, जिच्या अजापांच्या रुपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावंक सदां काल फळ तुजे सोडवणेचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक, अशें जावं. उगडास कोर भोव कोनवाळे आंकवार मारये, तुजो आदार मागतल्यांक आनी तुजी मोजोत सोदतल्यांक तुवें फाट ओडलाय म्हूण केन्नाच आयकूंक ना. हे आंकवारेचे आंकवारी म्हजे माई, भोरवाशान तुजे पोदवेर पातयेवन हांव तुजे सोरशीं येता आनी तुजे आदीन म्हाका घालता. देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्यांची बेपर्वा करूं नाका, पूण दया करून ती आयकून घे आनी फळादीक कर. आमेन. सासवत आदाराचे माये, माग आमचे पासत. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. ओस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन.